हांव दुखावला, आत्मचिंतन करता, बीजेपीत वचपाचो जाल्यार केन्ना? सीएलपी फुडारी नेमतना म्हाका विचारलें ना, अपात्रतेच्या अर्जाक जाप दिवची पडटली, दिगंबर कामत हेडॉन. काँग्रेस फुटीरा आड आक्रमक, कामत लोबोक अपात्र करूंक याचिका, लोबोक सीएलपी फुडारी म्हूण देंवयलो, दिनेश गुंडूरावान किल्लो लढयलो, बाजार उलगल्या उपरांत वासनीक गोंयांत. मापा सुरू जालो तरी दाबोळे बंद जावचो ना, सरकाराचो तसो विचारूय ना, मुख्यमंत्र्यान केले स्पश्ट, साश्ट मुरगांवच्या आमदारांक दाबोळी बंद जावपाचो हुस्को. डिफेन्साच्या फनेल झोन सर्क्युलरात दाबोळे वास्को बांदकामां अडकली, विधानसभेत इशू, मंत्री म्हणटा फ्लॅग ऑफिसरांच्या पावंड्यार जायना जाल्यार शिश्टमंडळ दिल्ली. फ्राक विद्यार्थ्यांक दर दिसा 1.5 वर रेमेडियल क्लासी, टिचरांचे जिओ अटेंडन्स, गणित शिक्षकांक ट्रेनिंग, मुख्यमंत्री म्हणटा एनईपी चालीक लावंक गोंय फुडें. डिझास्टर मॅनेजमेंट वेबसायटींचो डिझास्टर अपडेटूच जायना, पारोडा पुलाचे रेलिंग वर्सा भितर व्हांवले, डेंजर झाडांचे सर्वे एक्शन ना, विधानसभेत सरकारी डिझास्टर. काँग्रेस बीजेपीची बी टीम परत सिद्ध, येता त्या वेंचणुकांनी मतदारांनी सादूर रावचे, आपाची शिटकावणी, भ्रष्टाचारी गुन्यांवकारी म्हूण काँग्रेस आमदार दबावाक बळी. गोंयांत शुक्रार मेरेन दाट पावसाचो ऑरेंज अलर्ट, न्हंयांक बुडटी मारून हुंवार येवंक शकता, पालसणां झाडां कोसळूंक शकता, सादूर रावात, वेधशाळेची शिटकावणी. उटंगाराचो बाणसाय कुडचड्यार लायटीच्या फिडराक मार, वायरी पेड्ड्यार वीज खातें बदलता वायरी. सांग्यार केवणा रॉक कार्विंग पुरातत्व सायटीर मोठे झाड पडले, फायर ब्रिगेडीन केले क्लियर. मुंबय सावन स्पेअर पार्ट्स घेवन आयिल्लो ट्रक फार्मागुडी बोरी बायपासाच्या फ्लायओव्हरा वयल्यान डिवायडराचेर चडलो, ट्रकाचें लुकसाण, ड्रायव्हर बऱ्यान साल्वार. काँग्रेसीन चल्ला ते काँग्रेसीचे अंतर्गत, ते काँग्रेसीनूच निस्तारपाचे, बीजेपीचो कांय संबंद ना, खंयचोच आमदार खंयूय केन्नाय मुख्यमंत्र्यांक मेळपाक शकता, बीजेपीची जाप. निमाणे अंगणवाडी कर्मचाऱ्यांनी उपास घेतलो फाटी, 47 दिसांनी आंदोलन घेतले फाटी, काँग्रेस फुडारी आनी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचे विश्वजीत राणेचे मानले आभार. देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 18,257, एक्टिव्ह केशी 1,30,000, गोंयांत नव्यो 92 केशी, एक्टिव्ह केशी देंवोवन पावल्यो 825. नव्या संसद भवनाचे इमारतीवेल्यान 9,500 किलो वजनाचे 6.5 मीटर इंच राष्ट्रीय बोधचिन्हाचे प्रधानमंत्र्यान केले उक्तावण, सभापतीन करपाचे म्हूण काँग्रेसीक उस्तरे. उद्धव ठाकरेक धपको, आमदार अपात्रतेच्या ताकतिकेन सुनावणी घेवंक सुप्रीम कोर्टाचो न्हयकार, निकाल लागसर आमदारांचेर कारवाय करची न्ही, महाराष्ट्राच्या सभापतीक निर्देश. भारतात प्लास्टिक बंदी लागू जाल्या उपरांत मुरगांव पालिका एक्टिव्ह जागृती मोहिमेक नेट, सुरवातीक खंय 200 रुपया फायन, 5,000 मेरेन वाडोवपाची शिटकावणी. कोर्टाच्या अवमानाच्या केशीत हजारांनी कोटींचे बँक फ्रॉड करपी लिकर बॅरन विजय मल्ल्याक सुप्रीम कोर्टान फर्मायली 4 म्हयने जेल, 2,000 रुपयांची फायन. मुरगांव पालिका वाठारांत 30 बिल्डिंगो रावंक डेंजर, थंय रावतल्यांक धाडल्यात नोटीशी, निमाणी नोटीस धाडून रोखडीच कारवाय करतले, नगराध्यक्ष उलयलो. मार्केट नेगेटिव्हार उक्ते. सेन्सेक्स 54,000 वयर, निफ्टी 16,140.